आमचो पराजय असो म्हणना हांव, कारण तितून सुद्दां आमचो जसो पळयल्यार विजय आसा. फाल्यां 100% म्हणटा फुडलो सरकार सुद्दां BJPचोच आसतलो. तशें पळयल्यार आमकां वोट शेअर आमचो खंयच कमी जावना. इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसलेले तेंच्यांनी खंय तरी आमची वोट थोडी काडली. आमचो हिंदू भाव, मुस्लीम भाव, कॅथलीक भाव तेंच्यांनी थोड्या प्रमाणात आमकां वोटींग मारल्या. पयरचे जे जिल्हा पंचायतीचे रिजल्ट आयले हितून दोन्ही मतदारसंघात तुमचे पक्षाचे उमेदवार आशिल्ले आनी दवर्ली मतदारसंघात एक अपेक्षा आसताली की BJP जो जिखतलो म्हणून. कितें जालें हे रिजल्ट असो बदल जावपाक? दवर्ली आनी नावेली हे दोनूय सीट आमी BJP कॅन्डिडेट घातलेलो. आमच्या नावेली आमी सदांच आमकां थंय वोट चडशी अशी पडना तरी आसतना आमी ते कॅन्डिडेट घातले म्हणल्यार आमकां खूब 500 सुमार आमकां मतां चड पडली. आमचे वोटींग शेअर आहा तो वाडले कडेन आसा. आनी जरी आमचो कॅन्डिडेट हारलो तरी आमच्या कॅन्डिडेटाचें काम बरें जालें थंय आनी वोटींग पर्संटेज वाडली. हेजो फायदो आमकां येणाऱ्या विधानसभेक जातलो. कारण विकासाच्या हेजेर आमी ते कॅन्डिडेट घातलेलो. लोकां मदीं आमच्या कळोवन की नावेली मतदारसंघात सुद्दां ज्यो तळावली नावेली पंचायत येतात तांकां सुद्दां BJPचें काम कार्य करपा खातीर कार्यकर्त्यांनी डोर टू डोर थंय कॅम्पेनींग केल्ली. आतां आमची दवर्ली हो आमचो सीट. दवर्ली हांव त्या झडपी टायमार आमी 2दा निवडून येयल्लो. आनी थर्ड टायम जेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना आमचो परेश नायक थंय आमी बाय इलेक्शनाक निवडून हाडलो. आनी ह्या इलेक्शनाक आमी कशें आसलें की आमी विकासाच्या मुद्द्याचेर आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग केली. म्हाका दिसता आमी 90% लोकांच्या घरांनी पावले. जो ऑपोजिशन आसलेलो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट तो म्हाका दिसता कोणाच्या घरान पावना. तेणी एक कॅम्पेनींग करून आसलेली जावं तेणी म्हाका इलेक्शनाक कार्ड सुद्दां वाटूंक ना. पूण तांकां ती मत पडली ती कित्याक मतां पडली तें कांयच कळना. पूण तरी आसतना आमचे वोट शेअर वाडलो. आमकां जिल्हा पंचायतीक 4000 मतां पडटालीं पयलीं. हे फावटी आमकां 5900 पडले कडेन 1900 वाडलेले कडेन आसा. जावं आमचो हिंदू भाव, मुस्लीम भाव, कॅथलीक भाव तेंच्यांनी थोड्या प्रमाणात आमकां वोटींग मारलें. आमचो नावेलीन हांवें आमदार म्हणून ह्या 3.5 वर्सांनी केल्लेलीं कामां जावं जिल्हा पंचायतीन प्रत्येक पंचायतीन केल्लीं कामां ह्या विकासाचेर आमकां लोकांनी मतां मारलीं. काही 2-3 कडेन आमचे मातशें सदां पेक्षा वोटींग आमकां कमी पडली. आमच्या कार्यकर्त्यांनी ते मातशें नेटान काम करपाक जाय. खंय तरी कार्यकर्ते मातशे खंय तरी कमी पडले त्या 2-3 बुथांचेर आनी थंय आमकां थोडी मार्जीन कमी मेळ्ळें. पूण आमचो जो ओवरऑल जो पर्संटेज आमची वाडल्या आमच्या MP इलेक्शन आमकां 7,500 वोटींग पडलेली. आनी आतां ही दोनूय जर धरली जाल्यार आमी तितली 4,300 सुमार मतां आमची जाता आमची. तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां वोट शेअर आमचो खंयच कमी जावना. फक्त आनी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसलेले तेंच्यांनी खंय तरी आमची वोट थोडी काडली. त्या खातीर काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक तो इजिली असो तो विनींग जाला एक 400 मतांनी. तशें पळोवपाक गेल्यार 400 मतांची हाफ केल्यार 200 मतां. 200 मतां खंय तरी आमची मातशी कमी पडली आमकां. पूण ओवरऑल आमचो परफॉर्मन्स बरो आसलो. उमेदवार जो दिलो तो जर पयलींचे हेका दिल्ले जाल्यार कितें बदल जाता आशिल्लो दिसता तुमकां उमेदवाराक? पार्टीन एकदां सर्वे केलो थरयलें की 4-5 जण कॅन्डिडेट आसा तेच्या मदीं कोणा तरी एकट्याक चूज केला तेंच्यांनी. आनी चूज करतना तेंच्यांनी वायज सत्यविजय नायक म्हणटा तो आमचो सिनियर कार्यकर्ता. म्हाका दिसता आमी हांव जिना सत्यविजय हे स्टार्टींग 1994 पासून नावेली मतदारसंघात आमी काम करता. तो सिनियर कार्यकर्ता आनी तेणी एवरी टायम तो डिमांड करतालो की आपणाक टिकेट जाय म्हणून. सो पार्टीन ही फावटी ताका दिवपाचे एक चान्स दिलो ताका. पूण खंय तरी एक 200 मतांनी हारलो. म्हाका दिसता हे आमचो पराजय असो म्हणना हांव, कारण तितून सुद्दां आमचो जसो पळोवंक गेल्यार विजय आसा. ह्या इलेक्शनाचो हे तुमकां तुमच्या इलेक्शनाक कितें हें जातलो असो दिसता तुमकां? अजिबात ना. कारण आयच्या जे यूथ आसा जावं आमचे मतदारसंघातले लोक आसा तांकां खबर आसा की पयलींचो सरकार काँग्रेस आनी आतांची BJP सरकार गोंयांत डबल इंजीन सरकार केल्लो डेवलपमेंट आमचे मोदीजीचे गोंया खातीर खुबशे आमचे हजारो संख्येन जी आमची कामां आसा ताका कितलेशे करोडांनी पयशे लागतात ते तेणी आमकां हे मदत केल्या. आमी आज कितलीशीं कामां करपाक शकले. हो विकास सगळे कडेन आसा. मोदीजीन केल्लो आमकां विकास आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी गोंया खातीर केल्लो विकास आज आमी पळयता. आमकां पयलीं जर मडगांव सुद्दां पणजे वयताले आमकां 1-1.5 वर लागताले. आयज आमची अर्द्या वरान पणजे पावता. 4 लेन 6 लेन
रोड जाल्ले कडेन आसा जावं ते स्किमी आमच्यो पॉप्युलर आहा म्हणजे प्रत्येक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव म्हयन्याक 1,500 मेळटा महिलांक जावं आमचे खंय तरी एक चेडूं मनीस लग्न जाता ताका 1,00,000 रुपया मेळटा जावं आमची जाणटी कोण विधवा आसा जावं कोण ते हँडिकॅप आसा अशा लोकांक 2,000 मेळटा आनी कंटिन्यू ह्यो पयशे टायम टू टायम मेळटा लोकांक आनी डिफरन्स जर पळयलो जाल्यार आमी काँग्रेसीचें सरकार पळयलां BJPचो पळयला आनी सामान्य मनशाक जेन्ना कळटा आयज मिडिया मार्फत इलेक्ट्रॉनीक मिडिया मार्फत जावं वॉट्सअप ट्विटर फेसबूक हेच्या मार्फत कळटा सरकार कशें काम करता कसो गोवोरमेंटाक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड्स येता आनी कितलो डेवलपमेंट जाला हो लोक पळयता म्हाज्या मतदारसंघात हांवें नागलीन 3.5 वर्सां खुबशीं कामां केल्ली कडेन आसा आमच्या जिल्ला पंचायतीन परिशन खुबशीं कामां केल्ली कडेन आसा हो जर पळयलें जाल्यार म्हाका येणाऱ्या विधानसभेक विकासाच्या मुद्द्याचेर आमी वयतले फाल्यां 100% म्हणटा फुडलो सरकार सुद्दां BJPचोच आसतलो 100% कारण आमच्या लोकांक खबर आहा की BJP फक्त डेवलपमेंट करपाक शकता म्हणून सो विकासाच्या मुद्द्याचेर आमी इलेक्शनाक वयतले आनी पंचायतीचें इलेक्शन जावं ZP इलेक्शन हें दुसरे भशेन आसता आनी MLA इलेक्शन हे लोक पार्टी म्हणून सत्तेर कोण आसची हे लोक ठरयता ताजो फायदो 100% आमचो नागली मतदारसंघात BJPक जातलो कारण आयज आमचे मुस्लीम भाव सुद्दां क्रिश्चन भाव सुद्दां आमचे हिंदू भाव सुद्दां BJP बरोबर खुबशे आमचे रावले आमी हे सुद्दां इलेक्शनाक पळयले कडेन आसा जे कॅन्डिडेट आशिल्ले पळय सत्यविजय नायक तेंच्यांनी रिजल्टा दिसा एक हें म्हटलें की आमच्या पक्षाच्याच काही कार्यकर्त्यांनी बॅकस्टॅबिंग केलें म्हणून तर हे तुमी कशें तेजें कारण कशें जालें तो त्या हेजेर मातसो रागान तो उलयलो पूण तेणें ते खंय तरी 2-3 बुथार मतां कमी पडली म्हूण ताका तो त्या बुथाचेर आमचे कार्यकर्ते चड आहा हेज्या कडेन ते मतां चड पडलेलीं आतां कित्याक कमी पडलें म्हूण ताका ते मातशें दिसलें म्हूण त्या रागान तो उलयलो पूण काही गोश्टी अश्यो आसा की सत्यविजयान त्या टायमार ते उलोवपाचें नासलें कित्याक आमकां सगळ्यांक घेवन वचपाक जाय जरी आमी खंय तरी कमी पडल्या ते आमीच आतां येणाऱ्या काळान बरें काम करपाक जाय तें आमी तांकां घेवन कोणाक दुखोवपाक ना जायना कारण हो एक इलेक्शन आसता तेन्ना हार जीत म्हणटा ती आसताच आयज काँग्रेस जिखल्या हेज्या पयलीं 3दा आमी जिखल्या जिल्हा पंचायतीक हार जीत आसाच Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.